सहकार खातें काढून घेतलें हें प्रमोशन काय डिमोशन तेंच खंय दीपकाक खबर ना. फोंड्या वेलंगां रंगमेळ संस्थेच्या 23व्या वर्सुकी दिसा स्वता दीपकूच ही गजाल उलयलो. मात सरकार मोगो भाजपाच्या युतीचें आशिल्ल्यान दिलां ताका प्रमोशन मानून फुडलीं 2.5 वर्सां वावर चालूच दवरतलो म्हणून तो उलयला. दीपक हे उलयला तेन्ना माचयेर म्हऱ्यांत उपमुख्यमंत्री फ्रांसिसूय आशिल्लो. कांयच हरकत ना, डिमोशन दिला काय प्रमोशन दिला तेंय खबर ना, पूण हे प्रमोशन फुडल्या 2.5 वर्सां नंतर निश्चितूच आसा हे मुद्दाम तुमकां सांगूंक सोदता. जी जबाबदारी दिल्या ती पूर्णपणे स्वीकारलेली आसा आनी तेका आमी काम फुडें व्हरतले. युतीचें सरकार आसा, आमी लोकांक युतीच्या माध्यमांतल्यान जी आश्वासनां दिल्या ती पूर्ण करपाची आमकां गरज आसा. रंगमेळ संस्थेच्या 23व्या वर्सुकी दिसा निमतान फोंडेच्या वेलंगां गोठणा रंगमेळ 2014 लोककला महोत्सव जालो. गोंयच्या लोककला सांबाळपाक वावुरता म्हूण सुवाळ्यांत उलयतल्यांनी कांता गावडेची तोखणाय केली. सुवाळ्यांत पारंपारीक नाच आनी हेर कलांची कार्यावळ जाली. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. राना खात्यान निमणें धारबांदोळेच्या बिबट्याक धरलो. फाटले कितलेशेच दीस ह्या बिबट्यान गुरखें, तळसाय आनी गिरग्या वाठारांत धुमाकूळ घाल्लो. लोकवस्तीत येवन लोकांची सुणी आनी गोठ्यांतली गोरवां मारतालो. फाटले कांय दीस जाले कुळेचे राना अधिकारी आनी लोक ताका सांपळो लावन आशिल्ले. निमण्या आयतारा फांतोडेर तो गिरग्यां शेती मळावेल्या रानांत पांजरान पडलेलो तो लोकांक दिसलो. सध्या ताका बोंड लावेला. बिबटो 12 वर्सांचो आसूय म्हूण राना अधिकारी सांगतात. घेवया एक विराम.